आज पयले सुवातेर सगळ्या समस्त गोंयकारांक गोवा लिबरेशन मुक्ती दिनाची सगळ्यांक हार्दीक शुभेच्छा. तशेंच नुरानी स्पोर्ट्स क्लब हो जो निवाड्या वाठारांतलो क्लब जावन आसा, हे म्हाज्या ल्हानपणासून जे एक्टीव क्लब म्हणटा पळय ताका क्रिकेटीच्या माध्यमान, स्पोर्ट्साच्या माध्यमान, ब्लड डोनेशन, इतर सोशल कार्य, तो आयज तेंच्यांनी जो गोवा लिबरेशन डे घडोवन हाडला, तेंकां हांव सगळ्यांक तेंची शाबासकी दिता. आनी तेंकां अशेंच कार्यक्रम घडचे आनी गोवा लिबरेटेड मायंड, ब्रॉड मायंडेड लोकांक जावपाची गरज आसा. ब्रॉड मायंड जाल्यार आमी संवसार म्हणजे फुडें कितें आमची बरी डेवलॉपमेंट जावपाची वाटचाल आमी फुडें घेवन वयतले. सो समस्त गोंयकारांक परत एकदां आनी दाबोले मतदारसंघातल्या लोकांक, निवाड्या वाठारांतल्या लोकांक सगळ्यांक गोवा लिबरेशन डेची सगळ्यांक हार्दीक शुभेच्छा. धन्यवाद. गोंयकारांक गोवा लिबरेशन डेची हार्दीक शुभेच्छा. तशेंच हांव नुरानी स्पोर्ट्स एंड कल्चर क्लब तांकां थँक्यू म्हणटा की तुमी आयज निवाड्या जाग्यार तुमी आयज गोवा लिबरेशन डेचो कार्यक्रम घडोवन हाडलो आसा. आनी तशेंच नुरानी स्पोर्ट्स क्लब एक बरें कार्य करता, बरें काम करता निवाड्या खातीर, वास्को खातीर, गोंया खातीर ते बरें काम करता, बरें बरें प्रोग्राम करता. आनी आयज तेमी गोवा लिबरेशन डेचे निमतान तेमी आयज आमचे जे फ्रिडम फायटर आसा जे हांगा निवाडे बरें कार्य करता वास्कोन, तांकां फेलोशीप सुद्दां केल्लें आसा. सो तांकां बरें देव बरें करून म्हणटा. आनी तशेंच आमकां गोंया खातीर एक बरी गजाल की काल जे INS मर्मुगांव जे इंडियन नेवीचे जे शीप ते काल ते लॉन्च केल्ले आहा, ते गोंया खातीर एक बरी गर्वाची गजाल. तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया नरेंद्र मोदी, तशेंच आमचे भारताचे डिफेन्स मिनिस्टर राजनाथ सिंग की तेमी जे INS मर्मुगांव लॉन्च केली, ते आमचे मेन मर्मुगांव वाठाराचे नांव आशिल्ले एक शीप तेमी लॉन्च केल्ले आहा, म्हणून तांकां थँक्यू म्हणटा. गोवा स्वतंत्र जावन आमी हांगा सगळे पुण्या गोविंदान रावता हेजे एकमेव कारण म्हणजे हांगा आपलो एक सम्मान नागरीक गायता, त्याच्या बद्दल आमी सगळे हांगा पुण्या गोविंदान नांदता. तेन्ना अशेंच आमी सगळे पुण्या गोविंदान रावचे आनी गोवा स्वतंत्र बऱ्या तरेन डेवलपमेंट जावचें आनी गोवा आनी बरो प्रोग्रेसीव जाता.